सर आज इन्स्पेक्शन केले मालीम गेट आयज इन्स्पेक्शन केलें आमकां ते जे मालीम गेट पळय आहा ते कुटपण जालें तशें बरी क्लीन दवरपाचें आनी जें अर्दवट काम आहा पळय तें कंप्लीट करून तें दिवपाचें तांकां. मिनिस्टर काल जो थिवीचो आदलो आमदार आसा तेणी अशें स्टेटमेंट केला की हावजींग बोर्डाच्या प्रॉपर्टीन 4थीत मेरेन शिकोवपाक मेळटा तेच्या वयर मेळना तेचेर तुजें कितें म्हणटा? म्हाज्या उपरांत आमदार किरण जाल्लो आनी तो म्हाका उलयलो तो जालो म्हणजे ताका सफिशंट टायम गावलो सरकारान आसलो म्हाजें जाय तशें प्रूव करून पनिशमेंट दिवपाचें. तो काल कितें उलयलो की हावजींग बोर्डान एज पर बाय लॉज चवथी उपरांत शिकोवंक जायना. तेणें एक जाणा सांगलें जाय हेजे व्हडले विद्या प्रबोधिनी ग्रॅज्युएशन तें आहा हावजींग बोर्डाचें जमीन म्हापसा गणेशपुरी म्हाज्या स्कुला पयलीं 4-5 वर्सां आसलीं आनी जर ताका तो दिसता जाल्यार ताका तो हितून सरकारान आसतना तें जाय तेन्ना इलेक्शन घेवपाचें. म्हाका दिसता तो आमदार जावन सुद्दां जी ताका संवय आहा तशी त्या समाजाक थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सी करपाची गरज आसली. ताका जाय थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक चवथी उपरांत शिकोवंक जायना कारण त्या लोकांनी सगळ्यांनी तेज्या बरोबर नंबर बरोवपाचे आनी मतदारसंघात बुथा प्रमाणे टेबलां घालून मडकत घेवपाचे भुरग्यांची इच्छा अशी ताका दिसता. म्हणून तो बायलोच तेणें आनी एकदां बरेचशे एडवायजर घेवपाचो जावं तेजे एडवोकेट ज्यो कितल्योश्यो केसी तेजेर चलताल्यो तेजे एडवोकेट आसताले एडवोकेटान ते बायलॉज बी परत चॅक करपाचे बायलॉज खंयसरूय गावतात. हांव मिनिस्टर आसलो हांव चॅरमॅनूय आसलो म्हाका खबर आहा बायलॉज आनी हावजींग बोर्ड हो लोकां खातीर समाजा खातीरच करता. पूण तेणें खंयचे बायलॉज जाल्यार चवथी पर्यंतूच शिकप म्हणून म्हाका दिसता लोकांनी ताका संदी दिल्ली खरें संदी दिल्ली बरें काम करपाक. पूण उलटे तो चवथी पर्यंत शिकोवपाचें आनी मडके बरोवपाचे भुरग्यांक कितकी इच्छा आहा कारण इतिहास आहा 2 आमदारांक झगड्यो करप बिरप ते इतिहास आहा न्हू. तो शिकोवनाका फक्त मडके घेया टेबलां घालून आमदारां झगडे करा गांवांत. एक गोंयान आमदार म्हणून लोकांनी निवडून दिल्लो तेंच्या सारकिल्यान चवथी पर्यंत शिकपाचें कायदे तेजे उलोवप ही खंय तरी बरोबर संकेत न्हू फुडें आत्ताच्या जमान्यान हो बरो संकेत न्हू. तो मडको घेतालो तुमी इन्क्वायरी कित्याक करना तेजेर? हांव मडको घेता इन्क्वायरी करता पळय चोरयां कोण धांवता पळयता ती इन्क्वायरी करता इन्क्वायरी जाताच जाता ती कमी जाता मागीर जास्त जाता. थँक्यू. थँक्यू.